सर तुमची मिटींग झाली लेजिस्लेचर MLA आणि पार्टी हय हय कितें डिस्कशन पार्टीची एक प्रक्रिया आसा त्या प्रक्रियेचो भाग काल कोर कमिटीची मिटींग जाली आणि आयज सगळ्या आमदारांची मंत्र्यांची आणि पार्टीचे बरोबरचे एलायड पार्टनर आसा तांची सगळ्यांची बसका इंडिपेंडंट MLA जे आसा फाल्यां येणारी विधानसभेच्या निमतान भितर सगळ्यांनी कशे आपापले विशय जे आसात ते वेवस्थीतपणे मांडप आमी देशा खातीर आसा आमी गोंयच्या खातीर आसा गोंयचे जनते खातीर आसा आणि विधानसभा ही अशी एक प्लॅटफॉर्म आसा जाच्या हातून भितर आमदारांनी आपले विशय वेवस्थीत मांडून जनतेच्यो कितें समस्या आसा त्यो सोडोवच्यो आसता नॉर्मली गोंयांत भितर कितें आसता काही गजाली आमदारांचेर येतात पण ते ऑफिसर्स असतात IAS ऑफिसर असतात एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसर्स असतात ते अनेक गजालींनी भितर केन्ना केन्ना ह्या आमदारांक सुद्दां खबर नासता खंयची गजाल कशी जाल्ली आसा खंयच्या कोणाक परमिशन कशें दिल्लें आसता सगळे गजाली कितें कळपा इतले तितले आमचे कडेन प्रत्येक आमदार तितलो हें आसना सगळे प्रत्येक पयलीं पासून आतां पर्यंत प्रश्नाच्या माध्यमांतल्यान तांकां तें कळटा उत्तर कळटा की अरे हें अमकें जालां तें अमकें जालां काय कारण किंवा चुकीच्या पद्दतीन जालां त्या आमदारांनी वेवस्थीतपणे ते विशय विधानसभेन मांडून लोकांचे प्रश्न आसा ते सोडोवपा खातीर तांकां काही कोणाची कितें इन्क्वायरी मार्गदर्शन आनी सगळें आसा आनी ग्रूप मॅनेजमेंट जो कसो करप हाजेर अशें सर जेन्ना तुमी एसेंब्लीची तयारी म्हणटात जाल्यार तुमच्या वांगडा आयज आमकां स्पिकरूय दिश्टी पडले सो स्पिकर न्यूट्रल बॉडी न्हू स्पिकर हो भारतीय जनता पार्टीचो आसा पण तो हातून नाशिल्लो मिटिंगेन नाशिल्ले ते लास्ट भितर येता स्पिकर हो न्यूट्रल बॉडी आनी भारतीय तातूंत भितर ताजो खंयच सहभाग नाशिल्लो तो तुमीच पळयलो मरे तुमी भायर बशिल्ले तेन्नाच सर मेजर कितें विशय डिस्कशन जाला आनी कितें मंत्रिमंडळाचेर अनेक विशय आसा मंत्रिमंडळ विधानसभा जावन सगळे मागीर सगळे ही विधानसभा पयलीं सगळी जावनी म्हणून सगळे रावले वेवस्थीत त्या तसं पयले पासून सांगलां हांवें जातलें तांचे सगळ्यांचो एकंदर तांचोय सगळो आढावो आसा सगळे आमी घेतले कारण शेवटी कितलो आमदार लोकां खातीर कितलो एक्टीव आसा आनी तो कसो पर्यंत आसा हे सगळे गजाली आसात त्यो ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमकां कळटल्यो आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे काही हे आसतले पदाधिकारी आसतले तेय बीन ह्या विधानसभेच्या काळान भितर सगळ्यांचे म्हणजे बाकी सगळे गजाली आसा त्यो सगळ्यो मंत्री अलेक्स सिकेरान आसले मंत्री अलेक्स सिकेरान तुझे हेल्थ इश्यूज आसले तांणी सांगलां कळयलां की ते तांचें हें बरें आसा असेंब्लीन येतले ते असेंब्लीन हजर हय स्पीकर